जायते पावटी आमी वायट रस्तो आपणावून भोव खोट्यांची वेची येता. आखरेक आमचे दोळे उगडटूच आमकां आमची चूक कळोन येता. पूण देवूय आमचे चुकीक कास लायना. भगवत नीट रस्तो दाखोवन बऱ्या मार्गार हाडटा म्हूण हे घडणे वरवीं सिद्ध जाता. पिडेश खातीर कोश्टोता ताका मेंदवाचो कॅन्सर जावन दुयेंसाक गुण मेवत काय म्हूण खूब वयसाचे इलाज घेवन दिसान दीस कुश्टो उपत्रे वाडत गेलेले पळोवन एकटोच फुगार जावन सूस काडटालो कुतुबांचो आटाव येवन. ह्यो कुडपातकी व्हरतलो हांव म्हूण तो रडटा. मनीस कुडींत उरसास्तोगोच परसान उठटा. ह्या वचली चूक म्हजे तायनूय जायत्या ताय घडटा. शेकी भलायकी बिगडोन वेतोगोच आखरेक ताका ओळख मेळटा. देव कोरे सुरवांचो रोचनार ताका गोड म्हणचें कांय ना. देवाची कृपा नासतना आमच्यांनी कितें करूंक जायना. हांवूच न्हय पूण ह्या संवसारान आमी कितल्या जाणांक पळयना. आतां तांच्या तुडू वाचले म्हणटोच तांकां देवा उगडास येना. मनशाक तर खर दुयेंस लागत उपाय कांय ना. म्हाका पळयात कितें भोगता तुमी पळयना. इतले दुडू दौलत आसोन आदाराक घेयना. ओजारांनी दुडू करचिले पूण दुयेंस कशेंच बरें जायना. असोच खातीर फटफडटाणा आपली काकूत कोर म्हणून मागता. तो सूस काडटालो तुय ताका जेजू दिसोन अशें सांगता. कितलें वायट जिवीत जियेलो पूण दोशा कितें हे वखदां. देव धर्म सुमूट विसरोन कोण जियेत तर आखरेक तांकां अशें भोगता. मौजा मारून वावुल्लोय तूं जिवीत सारून. दुर्बळांचेर कालकुटीना नदर मारून. दुडवां कोर्सान पावलोय कोट्यो कोन्यो आदारून. पोतुबा वरवीं तुजेर वायट आयलां तुवें म्हजो उगडास करून.
जेजू बोगोस म्हाका ओळख ना जावन चूक केली बोलदोंक एक संदी दी म्हाका ते मोर्यादीक जिवीत बोलदू जिवीत बरवां कांटलो तुका जेजून ताची सगळी पातकां भोगसून पळय पे कोणी दिली ताका आपणाक पे कोणी मेवलेली पळोवन तो खोशी जाता देवाक कितली पदवी आसा ती कळोन येता देवाक पोचे बोलदेक दुळवां फाटल्यान वेता दुडू दौलत म्हणचे पोळकें वळखोन म्हूण तो सगल्यांक साक्षी दिता